बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 89 दुसरी वोळ साम 89 वर्ड्स 2. हांव उसारता तुजो मोग ससनाक तकता, सरगार तुजें विश्वासीपण थीर करून दवरलां. वैमगाचनो नतलांच्या आदल्या दिसा आमी आसांव. देवाचो मोग आनी ताचें विश्वासीपण आज आमी नियाळटाव. त्याच देवाक मोग आनी विश्वासी जावन आसचो तो आतां सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया, नामान करया, ताका आराधन करया. गावून हें भजन C14 पेज 90. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय. तुजे संगी सोम्या हांव चलोता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सोम्या हांव चलोता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय. विस्मयास मोग आमी नियाळ्या, ताचे विश्वासीपण आमी आस परगडया. ताच्या सरपणांत आमी रावया, तो सुमोग तिस दया आमी आज साकया. अनुभव करया बावर्थान विश्वासान, ताका आराधन मान आनी ताका महिमा आमी दिवन. तुजो मोग सुम्या हांव नियाळता, तुजी काकुळटां वाशेता. तुजो मोग सुम्या हांव नियाळता, तुजी काकुळटां वाशेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय. वैताचे बरी विश्वासी आमचो मोग करचो, आमची दया करचो कोणूच ना. ह्या संवसारांत निदोळ कोणी आयिल्लो ना आनी कोणी येवचो ना. तोच सुमे ससनाक आमचे सवे जियेता. इमानुएल देव सावन आमचे सवे आसा आमकां मेळटा. भोव पवित्र सक्रामेंतान आमचे खातीर राखोन आसा. ताचेर विश्वास दवरतल्यांक, ताचेर दिश्ट घाल्ल्यांक, ताच्या मोगाचेर विश्वासीपणाचेर काकुळतीचेर पाती येतल्यांक तसो मोग आनी विश्वासीपण दया साकोंक तो दिता. ताका आमी नमान करया, मान करया. तो विश्वासी म्हणून आमी बावर्थान ताका वळखून आराधन करया. तुजे विना कोण म्हाका आसरो, तुजे विना म्हाका दुसरो. तुजे विना कोण म्हाका आसरो, तुजे विना म्हाका दुसरो. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो
तुझे दय तुझं मोक्ष मिळा तुझं मोक्ष मिळा मुझे तुझं मोक्ष मिळा मुझे दय तुझं मोक्ष मिळा मुझे आराधन करूया हालेलुया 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 पवडतान विश्वासान मगान सम्या तुका आराधन सामान जाऊन तुझे सतीस तुझं मोग विश्वासी पावन दया आमचेर तुवें वतलाय परगडलाय कळीत केलाय आज तूं परत आईच्या दिसा नदलांच्या आदल्या दिसा चड आनी चड तुजो मोग तुजी दया आमचेर वताय. We worship you, we adore you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Păi măgăcănău, să-mi asumok तचे विश्वासी पावन आम्ही मानून घेऊन ताका आराधन करना साव आयच्या वंजलांत जाकारीचे प्रवाद कीर्तन आमकां वाचूंक मेळटा. आमी तेंच काडया. जाकारीचे प्रभात कीर्तन लुकाच्या वंजलांतले अवस्वर 1:60-8 वोळ तावन 70-9 वोळ. लूक 1:68-79. आतां आमी हें जाकारीचे प्रभात कीर्तन जे आमी आज काडटा आयच्या वंजलांत आमकां आयकोंक मेळटा. तुमचे कडेन बायबल आसा जाल्यार उक्तेकन सांगात आमी म्हणया, कित्याक हें जाकारीचे प्रभात कीर्तन पवित्र सभेच्या मागण्यान अधिकृत तरान सदांच दिला आनी सगळा प्रेयर ऑफ द चर्च आमी म्हणटा हर एका दिसा म्हणटात. आमी करी जाय जाल्लें कित्याक हातूंत देवाचो मोग ताचें विश्वासी पावन ताणें कितें केलां तो जाकारी पवित्र आत्म्यान बरोवन प्रभात करता. तेंच आमी उक्ते करया. लूक 1:68-79 आमी सांगाता म्हणचे आनी उपरांत सुम्याक आमी अर्घां दिवन गीत गावया. सांगाता आमी म्हणया. सदैव जावं सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शातिवोन सोडवोनदार आमचे खातीर उठयला. जशें काळा उपरांत काळांनी आपल्या बगेवोन प्रवाद्या मुखार ताणें बसायिल्लें सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितल्या सर सक्त्यांतली आधार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उडा सोवून सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सल्ल्याचो हेंच तें फर्मान उक्त्यान ताणें सपूत घाल आमच्या बापा आब्रामा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मनांत आनी फावो करतलो म्हूण आमकां भियाविने ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. आनी तुका बाळा परमोन तसो प्रवादी म्हणटले. सुम्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलोय. पातकांच्या बक्षण्या वरवीं लापची सोडवून ताचे परजेक तूं कळीत करतलोय. अदीक मोवाळ काकूळट आमच्या देवाची उन्नती ताम सूर्यो आमचे वयर उदेजो करची. अंतरांत आनी मरण सावळेंची येतल्यांक उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाच्या वाटेर चलोवन वरच्या. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. जे कितें ह्या जाकारीच्या प्रभात कीर्तनांत आमी आयकलें प्रभात केलो सुम्यान तें जारी केलां. तो विश्वासी तसो मोग आमी आज नियाळून नतलांच्या आदल्या दिसा त्या सुम्याक अर्घां दिवन गावया आमी गीत सगळ्या मनान काळजान गायता. काळीज म्हजें I-24 page 188 I-24. गायता काळीज मोचे सर्वेस पोरा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकंता गाऊन गीता महिमेची
कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो खरो आनी मैपासी गायता गायता काळीज मोचे सर्वेस पोरा होगळीक तुजी नाव तुजे वाकंता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो खरो आनी मैपासी गायता काळीज मोचे मोच्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकाले म्हाका सांबाळ धरले उलो तुका मारताना तुवें म्हाका कांदिले काळीज धैर्यान भरले सगळ्या ह्या काळजान मोच्या तुका हांव दीन वाचता तुज्या दुता हुजीर कीर्तन तुजे गायता सर्वेस पोरा गायता काळीज मोचे सर्वेस पोरा होगळीक तुजी नाव तुजे वाकंता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो खरो आनी मैपासी गायता काळीज मोचे यास नदलांचे आदल्या दिसा समय समोग आनी तेची दया आमी नियाळून आसा तो जाकारी प्रवाद करता जे कितें सुमयान बसायल्लें ताणें केलें म्हणून इस्रायल परचे थंय त्या सुमया थंय जेसू थंय ताणें सगळें जारी केलें सुमयाच्या एक बसावन जेसू थंय जेसू क्रिस्त थंय तो मनीस जाता आसतना मनीस जावन ह्या संवसारी येवन आमचे खातीर मनशा रुपार जीव दिवन सगळें ताणें केलां आज ताचेर पाती येतले आमकां विश्वास दवरतले आमकां ताच्या मोगांत आसचे आमकां ताचे विश्वासीपण पाप गाजोवच्या परगडचे आमकां तो तेंच करता ताचे एक बसावन आमचे थंय जारी करता ताचे योजन आमचे थंय जारी करता आमचे एक मागणी खरी एक स्तुती खरी एक उलो तो आयकता तर आज सकाळ अर्घां दिवया संतोष पावया ताचे थंय सगळे आमचे मौन काळीज आमचे सर्वस्व उल्हास सुमयातय ताच्या येण्यातय ताच्या मोगातय काकुळतीतय मोच्या तोंडांतली ती उतरां आयकताना काळजादीन वाजतले सर्वेस्पराची महिमा कितली वर्ती मौनोन वाकणतेले तूं बरो विश्वासी मन सर्गांक परगट
वर्तेले सर्वांप्रास वर्ते तुझे नाव संभ्रमन गायतले सर्वेस पोरा गायता काळीज मोचे सर्वेस पोरा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकंता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी मोग तुझो खरो आणि मैपासी गईता काळीज मोचे आम्ही निरंतरी स्तुती करणार हालेलुया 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 समय हर गान तुका होगळा तुका समय महिमा स्तुती आणि वंदन तुका हालेलुया हालेलुया लॉर्ड थँक यू जीसस हर गान होगळा तुका सा तुझो मोग समय विश्वासी तुझी दया आवडते तुझे बसावल्यो आमचें तुवें जारी केल्या हसून तूं करताय तूं समय आमचो देव देवाचो देव राय सुराय आमचे मोदें आसा इम्मानुएल आमकां मेळटाय आमकां समया तुजी खरी एक समया काकूळट आमचेर तूं वताय कृपा वताय तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती आता आनी सदां सर्वदा हालेलुया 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 पळय मगचनो नतलांच्या आदल्या दिसा बोपर बेन आमी नियाळून सावास समयाचो मोग आनी ताची काकूळ विश्वासपण कितले म्हणून आनी आयच्या पयल्या वचपां ती थंच आमकां आयकूंक मेळटा सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 7व्या वसुरान 2 सॅम्युएल चॅप्टर 7 दाविदाक सर्वेस्पराची बसावणी जेन्ना दावीद राय देवाच्या सल्ल्याच्या आर्क पेटेक आनी ती पेट दवरूंक एक व्हड मंदीर देवाळ बांदूंक तो चिंता आनी मुखार सरता तेन्ना देवूच ताका अशी बसावणी करता तो म्हणटा हांवूंच दाविदाक एक घराणें बांदतलो हांवूंच दाविदाक एक घराणें बांदतलो आनी हंस गब्रिएल दुतान मरियेक बरी खबर हाडलेल्या वेळार कळीत केल्लें लुकास एवांजेला वसोर 1:30-2 लूक 1:32 ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी हंस आस जाकारी ताच्या प्रभात किर्तनान जशें आमी आज देवाक स्तुती करतना उसारले म्हळें हर एका दिसा पवित्र सभेच्या मागण्यांन हे आमी म्हणूंक आसा प्रेयर ऑफ द चर्च लुकास एवांजेला वसोर 1:7-9 लूक 1:69 तो म्हणटा प्रभात कन ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक छातीवोन सोडवंदार आमचे खातीर उठयला एक छातीवोन सोडवंदार आमचे खातीर उठयला एक डिबोर आमचे दोळे आमी धांपया तोच सुमी सोडवंदार आमचे मदें हजर आसा ह्या उंड्या रोपा घाल एक छातीवोन सोडवंदार तो आमचे विशीं तो चिंता आमचेर ताची नदर आसा आमचे कश्ट आमचें सूख दूख तो जाणा जर आमी सगळें दिता ताका सगळें तो घेता सगळें तो करता ताचे बसावणे ताणें जारी केल्यात तर आमच्या पुर्वजान तें आमचें तें आस पर्यंत आनी मुखारी करतलो सगळें आमच्या बोऱ्याक पडाशें करतलो देखून आमी आमचे दोळे धांपून समर्पण करया आमकां आमी भेटोवया आमचें सर्वस्व भेटोवयास
आमची काळजां मोना आमची कुटुंबां मोगाच्यांक पिडेसांक प्रायवंतांक एकसुऱ्यांक ज्या कोणाक आमी भेटोवंक आसा सगळ्यांक भेटोवन आमी मागया. गावया आमी गीत E24 पेज 121. काळजांत हांव सुमया तुका अर्घां दितां, जिवीत म्हजें भेटयतां, काळीज म्हजें भेटयतां, सर्वस्व म्हजें भेटयतां. काळजांत हांव तुका अर्घां दितां, काळीज म्हजें तुका आज भेटयतां. काळजांत हांव तुका अर्घां दितां, काळीज म्हजें तुका आज भेटयतां. आज भेटयतां, आज भेटयतां, आज भेटयतां, बापा आज भेटयतां. आज भेटयतां, आज भेटयतां, आज भेटयतां, बापा आज भेटयतां. होय आमकां आमी भेटयता आसतना भेटोवया. आमचें काळीज मोन आमचें जिवीत सगळें भेटयता आसतना आमच्या कुटुंबाक मोगाच्या मनशांक ज्या कोणा खातीर आमी आज मागता म्हूण बसयलां तांकां हांगासर आयिल्ली हर एक मागणी आनी तेसां हर एक दीस आमी भेटयता. ती सुमी आमकां आसूं, सुमी ताचेर नदर घालूं, सुमी ती सगळीं स्विकार करूं मानून घेवं आनी आमकां जाय अशी करपाक, जाय अशी दया, जाय अशी सोडवण, जाय अशें सगळें तोच आमचो सुमी सोडवणदार जावन आसा. तोच सगळें आमकां दिता. त्या बावळटान आमी सर्वांक भेटोवया आनी मागया. सोर त्या सवां भेटोवया आनी मागया. ताच्या काळजाक आमी समर्पण करया. काळजांत हांव तुका अर्घां दितां, जिवीत म्हजें तुका आज भेटयतां. काळजांत हांव तुका अर्घां दितां, जिवीत म्हजें तुका आज भेटयतां. आज भेटयतां, आज भेटयतां, आज भेटयतां, जेजू आज भेटयतां. आज भेटयतां, आज भेटयतां, आज भेटयतां, जेजू आज भेटयतां. होय आमी भेटोवया. आज सुमी आमकां कोणा खातीर मागोवंक प्रेरीत करता तांचे खातीर मागया. सांपावल म्हणटा पवित्र आत्म्यान बरोवन सदांच मागणें करा. सर देवाच्या लोकां बसत मागा, अधिकारार उद्धार आशिल्ल्यां बसत मागा. शांती समाधानान जियोंक आमी फावो जावच्या ह्या संवसारांत आसतना नितीन सतान जियोंक मागया. आमी सर फुडारां खातीर, राष्ट्रां खातीर, खंय झुजां झगडीं आसात पयस वचे खातीर, आमचो देश, आमचो गांव सगळें आमी सुमयाक समर्पण करया. आज नतलांच्या आदल्या दिसा आमी आसा व्हडतो दीस कुरपे सोदो सर्वस्व ताका आमी भेटोवया. आनी हांगासर आयिल्लीं विविध त्या सवा आसात ह्या मंदिराक आमी भेटोवया. हांगासर आश्चर्य एक याजकांक एक भाव भयणी काम सेवा करच्या, आमकां कुमोक आदार दिवचे एक दानीत चिंतक संघ समसे जायतीं जाणां आसात आनी आमचें आराधन मेस पळोवचें भाग्य घेवचें ना तूं. देसान देस घरांत, गांवांत, परगांवांत, विदेशांत जायतीं जाणां आसा. सुमेस्तांक आमी भेटोवया. सुमेसाच्यो गरजो सुमे जाणा आमी कितें भेटयता हांव तो सगळें घेता. सगळें तो आमकां बदलून ताच्या खुरपेन आमकां भर आशिर्वादीत करून तो दिता. त्या बावटान सगळें ताच्या हातांत आमी घालया, ताका समर्पण करया. सर्वस्व हांव भेटयता सुमया, सर्वस्व हांव भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्घां दिता, सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता. काळजांत हांव तुका अर्घां दिता, सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता. आज भेटयता,
आज भेटैता, आज भेटैता, आत्म्या आज भेटैता, आज भेटैता, आज भेटैता, आज भेटैता, आत्म्या आज भेटैता बापा, आज भेटैता, आज भेटैता, आज भेटैता बापा, आज भेटैता जेसू, आज भेटैता, आज भेटैता, आज भेटैता जेसू, आज भेटैता आत्म्या, आज भेटैता, आज भेटैता, आज भेटैता आत्म्या, आज भेटैता. हालेलुया, हालेलुया. सगळ्या भेटवून आम्ही मागया, भावार्थान मागया, विश्वासान मागया, सर्वस्व भेटवून मागया. हालेलुया. सगळ्यांचो स्वीकार कर, आशीर्वादित कर, कृपेन भरून त्याच्या मोगान विश्वासीपणान आज आमचेर नदर कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. समया तुझ्या नावान आमकां आशीर्वादीत कर. तूं आमचो सर्वंदार जावन आसा. तरी एक बसावन तुजे थंय जारी सदांच आमचे थंय तूं करता. आज आमी भेटवून शरी एक मागणी त्या समान तूं आशीर्वादीत कर. त्याच तुज्या मोगान विश्वासीपणान दयेन आमकां तूं बोर. चड आनी चड तुजी शांती, तुजो संतोष, समाधान, तुवें दवरली ती समया जोड दिल्ली भलायकी, संपत्ती, आशीर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबांचेर, गरजांचेर, आमच्या मंदिराचेर, सगळ्या संवसाराचेर, पवित्र सभेचेर ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांचेर वाडो. समया तुजें राज येवं, तुजी कशी योजना जारी जावं. Come against all other patterns and spirits, sickness, evil. Bind them in your name, send it bound to your feet. I release every blessing, healing, deliverance, and anointing in your name, Jesus. Amen, amen, amen. सगळ्या समयाक भेटोवन ताची शांती, कृपा चडवून आमी आज आपणायत आसतना आमी भेटोवन दिव्यांगसर आयिल्ली एक तेसवा जल्म दिवसाचरण करची. ज्योती फुटाडो पडील कुलशेकार, बर्थडे रायनल आनी रायनार डिसोजा मुदरंगडी, लुईस डिसोजा किरें हांचे खातीर तांच्या जल्माची शुभाश आमी पळयत आसतना विशेश सरान देवाची स्नार आशिर्वाद आयच्या दिसा मागता. अर्गांची तेसवा लीना डेसा थाने, मर्लिन मिनेजेस, जसिंता पिंटो बऱ्या भलायके खातीर अर्गां दिता. जुडी होनोरा किरे, आर्नोल्ड यान्सन आनी जोस्ना कॅरोल पिरेरा सर सांता भक्तांच्या मनाक. क्रिस्टिन आनी रोनाल्ड पिंटो मँगलोर, शेराल केविन रोड्रिगस आनी कुटुंब मूड बेळ्ळेतावन तांचे सगळे आमकां मेळिल्ल्या एक उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. तशेंच प्रत्येक तेसवा प्रवीण मोलोन मुंबय तावन कुटुंबाच्या सर गरजां खातीर वेलफेअर ऑफ फॅमिली. नेनी मोन ताच्या आवय खातीर, लिझी ताच्या बऱ्या भलायके खातीर सर तेसवां खातीर मागता. आयडा खोरेया प्रत्येक तेसां बऱ्या भलायके खातीर बॉम्बे तावन तांचे सगळे एक गरजो आमी आज सुमयाक बडयत आसतना प्रत्येक तरान आमी उडास काडया मागोवंक. ह्या दिसांनी विविध आमच्यो रतिऱ्यो फंक्शनां कार्य आसात. सर सुमयाक आमी ताच्या मोगाक समर्पण करया. हरी एकाचेर सुमी बेसांव घालूं. आमची मुखली रतीर जावन आसा इंग्लिशान 26 to 28 3 दिसांची जीजस ॲट द क्रिब. अपुर्बायेची रतीर ग्रोथ वडावळीची तुमकां 7 दिसा येया मागा. आनी ह्या रतिरे खातीर आनी मुखल्या दिसांनी लास्ट ह्या वर्साची निमाणी 29, 30, 31 3 दिसांची क्रिसमस स्पेशल कोंगणेन. 31st आमकां नायट विजील आसा, रातीचें जागरण 6 वरार संजेर तावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत. ताचे खातीर सर गरजां आनी हृदयां खातीर आमच्या विविध कामां खातीर हांगासर मागणें करा. तशेंच आमी देवादीन जाल्ल्यान सुडास करता. देवादीन बेनेडिक्ट डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा, नवीन जोसेफ फर्नांडीस बँगलोर बर्थडे रिमेम्ब्रन्स, पुलगंतले आत्म्या खातीर अनिता ए फर्नांडीस, फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी लॅन्सी अल्वारेस, देवादीन उबाल्ड आनी कॉसस डिकुन्ना, टेमिन आनी अंजलिन टेलिस, फिलोमेना फर्नांडीस, जेकब मिनेजेस दुबय, फ्रांसिस डिसोजा, यूजिन क्रासा संपाचे,
अलिशा आणि एड्रियन फर्नांडिस, जेन आणि जुलियन फर्नांडिस, रॉबर्ट अरांना मुलकी, एलिझाबेथ अरांना मुलकी, आम्ब्रोज आणि लिली डिमेल्लो कारकोळ, लिओ डिसोजा आत्तावर, तशेंच पुलगंतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. ह्या ते सवासुवे आमची मागणी भेटोवन सुमेची बेसांव सोन घेवया. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ E38, E38. सौम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मेळ्या, संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता, तुझे मरण जीवन पण आम्ही समरमता, सर्गी जेवणात तुझ्या आम्ही भाग घेता. सौम्या जेजू ख्रिस्ता बऱ्या गवळ्या, सुकोन गेल्ल्यो शेळयो आमी तुज्यो, हिनान तुज्या आमकां राखोन तुवर, विघ्ना अनवारांतले आमकां निवार. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. जेजू ख्रिस्त ते मुचे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, नतलांच्या आदल्या दिसा आमी आसां. आयच्या पयल्या मागण्यांत अशें आमकां आयकूंक मेळटा, तुजे बुसवणेन आमची काळजां तूं धैर्य दी, तुज्या संतोशान आमकां भर. देवा मोग आनी दया विश्वासीपण आयच्या लितुर्जींत आमी नियाळटा. एकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. ते सुसुम्याची बुजवण, तो संतोश आमचो जावं, तो सुम्यान आमकां दिवचो. आमची काळजां मनां ताका उक्तीं करया आनी ताच्या येण्याक आयतीं करया. आमची ल्हान व्हड पथकां वळखोवन सुमेलाचे बुकसणे मागोवन सांगता आमी म्हणया, हांव पथकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसत बघे सदां संवकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. सुमयांचे सु वेगी वेगी ये, तडव करी नाका. तुज्या दयाळ मोगाचेर आमी पाती येवन आसांव. आमचे मदें येवन तुजे बुसवणेन आमच्या काळजांक धैर्य दी
आणि ती तुझ्या संतोषांत तूं भर, जो देवा बापा स्वयं पवित्र आत्म्याच्या ऐकपणांत जी येता आणि राजवड चलयता सासनाच्या सासना. साम्युएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. दावीद राय आपल्या रावळेरान रावंक लागलो आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या दुस्मानांतावन विशेव दिलो. तेन्ना रायान नातान प्रवादयाक म्हळें, पळय, हांव देवदार रुखाच्या रावळेरांत जियेतां, पूण देवाची सोल्ल्याची पेट एका तांबांत रावता. नातानान रायाक जाप दिली, वोस आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजे सोबे आसा. पूण ते राती सर्वेस्परचें उतर नातानाक आयलें, वोस आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हाका रावोंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय. तूं सरवाच्या मैदाना बकऱ्या फाटल्यान वेतलोय तेन्ना हांवें तुका म्हज्या परजेचो इस्रायलाचो फुडारी करूंक थंयचो काडून हाडलो. तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी हांव तुजे सोबे आसलो आनी हांवें तुज्या दुस्मानांचो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशाच्या नांवा परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. इस्रायल म्हज्या परजेक हांव एक जागो दितलो. हांव तिका थंय रोयतलो, ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हजे सस्ती इस्रायलाचेर न्यायकर्त्यांक नेमले त्या काळांत हांव खोटे मनीस तांकां त्रास दितले, तशें फुडें केन्नाच तें दिवचें ना. तुज्या दुस्मानांक पयस करून हांव तुका विशेव दितलो. त्या भायर सर्वेस्पर तुका एक घराणें बांदतलो म्हूण तो तुका आतां परगडटा. तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजां सवें विशेव घेतलोय. तेन्ना तुज्या संततींतलो तुज्या कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवटकी तीर सांबाळटलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतली आनी तुजें सिंहासन ससनाक तकतलें. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखणतलो. तुझी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाखणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल वाखणतलो. संततेच्या संततेक तुजें विस्वासीपण परगडतलो. तुजो मोग ससनाक बाळटा तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. तुजे विस्वासीपणाचे बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरल्याय. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाखणतलो. हांवें विंचून काडलेल्या काडलेल्या सवे हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजे संत ससनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदां बाळटा तसलें सिंहासन तुका दितलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाखणतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजे बाच्यावेचें खडप. सदांकाल ताका म्हजें बळेपण दाखयतलो. म्हज्या सोल्ल्यान हांव ताका विस्वासी रावतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायनांनी वाखणतलो. Alleluia, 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 alleluia. ससनीक उजवाडाच्या परजळा आनी तिच्या सुर्या काळोखांत आनी मरणाच्या सावळेंत आसल्ल्यांक उजवाड दिवंक ये. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्परा तुजें उतर पावते परी परगडच्या खातीर म्हजी वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ जुवांचे
बापय जखारी पवित्र आत्म्यान भरलो आनी प्रवाद कर्ण म्हणा लागलो, सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव. ताणें आपली परजेची भेट केली आनी तिका सुडका दिली. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शांतीवंत सडवंदार आमचे खातीर उठयला. जशें काळा उपरांत काळांनी आपल्या भगवंत प्रवाद्या मुखांतर ताणें बसयिल्लें सोडयता म्हणून आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितेल्या सर्व सक्तेंतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरनो सदां आपले केल्ल्या पवित्र सोल्ल्यासो हेंच तें परमाण उक्त्यान ताणें सपूत घालन आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हणून आमकां आमच्या दुस्मनांतावन आनी फावो करतलो म्हणून आमकां बियाविणें ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. आनी तुका बाळा परमोन्नताचो प्रवादी म्हणटले, सोम्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलोय. पातक्यांच्या बोगसण्या वरवीं लापची चडवण ताच्या परजेक तूं कडीत करतलोय. अदीक मोवाळ काखूळ तूं आमच्या देवाची. उन्नती थावन सूर्यो आमचे वयर उदेसो करची. अंधकारांत आनी मरण सावळेंत जियेतल्यांक उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाची वाटेर चलोवन व्हरच्याक. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. तुजी दया सर्वेस्परा सदां काळ गायन आनी वाकण चलो आयचे श्लोक मोगाळ भाव भयणो तेंसायच्या लितुर्जीन नतलांच्या आदल्या दिसा आमकां आयकूंक मेळ्ळें. दावीद राय देवाळ बांदूंक सोदता, देव म्हणटा हांव एक घराणें दितां. आनी उपरांत आज जाकारीचें प्रवाद किर्तन देवान तें सगळें जारी केलें म्हणून आमच्या जिवितांत आमी पळयल्यार जेन्ना आमी देवाचेर पतयोवन बसावण्याचेर पतयोवन मोगाचेर आमी जियेता, देवरी एक संगती आमच्या बऱ्याक पडा अशें आनी आमकां मेळोंक येता. एक दाखलो हांव तुमकां दितां. ह्या दिसांनी हांव सियोन आश्रमां पावलो. बायबल महाग संमेलन थंय चलतालें. फादर नाईक परांबील थंय आयिल्लो. म्हाका ताका मेळची एक आशा आसली, तितलेंच. कालच्या दिसा हांव थंय गेलो. हांव ताका मेळ्ळो मात्र न्ही. हांव थंय कपेलान बसून आसतना तो म्हाका मेळोंक आयलो आनी म्हणालो, म्हजें कुमसार तूं आयक. ताचें कुमसार करूंक वा उपरांत म्हाकाच एक कुमसार जावंक अवकाश सम्यान दिलो. देव ल्हान वा व्हड संगती आमच्यो कशें ताचेर जियोवन पतयोवन आसतना आमचें सगळें तूं करता. आमचें तें कितें येवचें ताणें गेलां तो जारी करता. नितलांच्या वेळार हो सुसंदेश आमी जेजू थंय नियाळटा. ती कृपा सुम्या करे आमी सुमेस्तां खातीर सगळ्यां खातीर आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C17 C17. कानिका सवे बापा सर्व स्थिता मग्नी बलिदान तुका भेटयता. कस्तुक संतोष तुका समर्पिता. सेवे बापा तुझे आम्ही लागता. स्वीकार कर तू ये बापा कानिकामची ये धन्या. स्वीकार कर तू ये बापा कानिकामची ये धन्या.
म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदविदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानकरी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशेच्या दवाक सर्वेस्पर म्हणून घेऊ. कनवळ्या बापा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मैपसान मानून घे आनी पवित्र आत्म्या उद्देश ती बदलून आमकां दी. ती आमी घेतलेले वरवीं आमची पातकां धुवन वसो आनी आयचे राती आमचे मदें येतल्या तुज्या पुताची महिमा आनी तळ काळजांनी बगूंक आमकां फावो जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी दिनवासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो आनी हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरावरत्या मोगान हांव कुवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाकन्नेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्परा जे नामी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून दिनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जेवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वाडवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू जीवन जात. हो भावार्ता सो गुण आमी परगटता जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडरगत सेवतल्या आमा समेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजके वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची खाकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. ओंकार मरिये देवाचे माया संगाती भगवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मन व्हरल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी सदां विश्वासी आमचे सवय आसा आमकां मेळटा आमकां ताका समर्पण कर. तनिश्क केल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र तुझे राज समकयू तुजी खुशी सगा सता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दायकुनिया जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. इतिहास वडकी पदव्यानी महिमा सुसजा ससनार. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती या शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयात गीत नंबर D34 D34. काळीस मुझे राखून असा सुम्या तुझ्या येण्या अत्रेगान हा लाले नसा दुनिया तुका सेमच्या अंकाराच्या जीवितांत्या प्रकाश तुझो फांक सर्गीच्या त्या जेवणाक तुझ्या सौम्या माका बस. प्रार्थुया. महिमेवंत आनी मोगाळ बापा तुज्या पुटांत अद्भुत ज्ञान आमकां नवो जीव मेळ्ळा. तुज्या पुताचो वंदिवोन जल्माचेर राती संभ्रमोंक ताच्या येण्याच्या त्रेगांनी ह्या दिसाचेर एक करणी करूंक आनी हर एक घडी सारूंक तुमचो आमकां आदार दी. अशें तो हाडून येता ती सर्गींची देणी संतोषान घेवंक आमकां फावो जावं. हे आमी मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव
बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. ओसनियात जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातावून संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातावून संदेश आयला. देव तुझा मोग करता, ते तुका सोडवून दिता. देव तुझा मोग करता, ते तुका सोडवून दिता. सांडून गेल्या सोदून आयलो, सांडून गेल्या तुका देखलो. सांडून गेल्या सोदून आयलो, सांडून गेल्या तुका देखलो. हांव तुझो मोग करता, सर्गी राजा आपूण व्हरता. हांव तुझो मोग करता, सर्गी राजा आपूण व्हरता. मोगाळ पुता सोबे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कुसाचे कृपेन निरमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो देवगिलो रितीर मंदिर कार्नाड मुल्की आमची नव्या वर्साची 2026 पयले फावटी ऑल इंडिया लेवलाचे मेरियन कन्वेन्शन मरियाळ कन्वेन्शन आमी आसा केला. इंग्लीश आनी कोंकणी भाशेंत जानेवारीच्या 5 तारखेर सोमारा 9 वरां थावन 9 तारीख शुक्रारा 4 वरां पर्यंत सांजेर हे आसतलें. जानेवारी 5 मॉर्निंग 9 o'clock, Monday to Friday January 9 evening till 4 p.m. Marian Convention जावन आसा. देखून आका तुमकां आमी आपोवणी दिता ह्या कन्वेन्शनाक. सर आमच्या देशांतावन ऑल इंडिया लेवलांतावन जायतीं जाणां येतात. तुमी येया आनी हातूंत भाग घेया. देव बरें करूं. ದೇವರ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ಸದಾ ಬಾಳುವುದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಭಾಗ್ಯವಾಗಿದೆ. ಆ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಸದಾ ಇರಲು ಧ್ಯಾನದಲ್ಲಿ ನಾವು ಭಾಗವಹಿಸಿ ದೇವರ ಕೃಪೆಯನ್ನು ವಿಶೇಷ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬೇಡುತ್ತೇವೆ. ಈ ಹೊಸ ವರ್ಷವನ್ನು ನಾವು ಆರಂಭಿಸುವಾಗ ಈ ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಮೊದಲ ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ಜನವರಿ 15ನೇ ತಾರೀಕಿನಿಂದ 18ನೇ ತಾರೀಕಿವರೆಗೆ ದೈಹಿಕ ಕರೆಯ ಈ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಒಂದು ವಿಶೇಷ ಧ್ಯಾನವನ್ನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಆಯೋಜಿಸಲಾಗಿದೆ. ಈ ಧ್ಯಾನದ ಮುಖಾಂತರ ದೈವ ಕೃಪೆಯನ್ನು ನಾವು ಪಡೆದು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳಾಗಿ ನಾವು ಬಾಳಿ ಇಡೀ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆ ಸಲ್ಲಿಸುವುದು ನಮಗೆ ಸಾಧ್ಯವಾಗುವುದು. ಆದ್ದರಿಂದ ನಾನು ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಧ್ಯಾನಕ್ಕೆ ಈ ದೈವಿಕ ಕರೆಯ ಎಲ್ಲ ಗುರುಗಳ ಮುಖಾಂತರ ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇರುವ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೊಂದಿಗೆ ಸೇರಿಕೊಂಡು ಇದಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತೇನೆ. ನೀವು ಬನ್ನಿ, ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬದವರನ್ನು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಸಂಬಂಧಿಕರನ್ನು ಕೂಡ ಕರೆತನ್ನಿ. देवा युवकांचे बोळ तांची होडवीक पिके केस म्हातारांचो श्रृंगार म्हूण ह्यो बूक अध्याय 20 वोळ 20 आनी 9 बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 29. वय मोगाचनो आमी प्राय जाता आसतना प्रायेन सांगत आस दैवीक जाणवायेन आमी प्रगती जोडी जाय. देखून दैवीक लोरेतर मंदिरान नव्या वर्सांत एक अपुरबायेचो अवकाश जानेवारीच्या 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 तारीखेर विशेष प्रायवंतांची सिनियर सिटीजनांची रेतेर आसा. या तुमी ही रेतेर ब्रेस्तारा दीस 20 आनी 9 तारीखेर सकाळी 9 वरार आरंभ जाता. तुमकां येता आसतना इल्ली गाळाय जावी येत. उपरांत हांगासर रावचें शुक्रार शेनवारा दनपारां
3 वरार ह्या रेतेरीचो अखेर जाता. ह्या मोगाच्यान सांगाता मेळोन आमी प्रायेन आनी दैवीक जाणवायेन उतर प्रायेक आमी पावया. तुमकां समेस्तां मोगान हांव स्वागत करतां. प्रायवंता खातीर विशेश सवलती हांगासर दैवीक लोरेत्र मंदिरांत आसतल्यो.